आयतारा सकाळी 11 वरांचेर हळदोणा भलायकी केंद्रा फाटल्यान उजो लागलो। ह्या उज्यात कोमुनिदादी मळावयलीं झाडां लासून गेलीं। उजो पालोवपी दळाचे जवान घटनाथळार वेळार पाविल्ल्यान तांच्यांनी उजो नियंत्रणांत हाडलो। दर वर्सा हो उजो कोण तरी लायता अशें थळाव्यांचें म्हणणें। सुक्या तणाक हो उजो लागिल्लो। ह्या उज्यांत 3 गांव लासून वचपाचे। वेळार उजो नियंत्रणांत हाडिल्ल्यान ही वायट घडणूक वाटावली। आज आमकां फोन आयला सांगपाक की हिंगा हेल्थ सेंटर आमचे गांवार हेल्थ सेंटरा फाटल्यान ऊस पेटलो म्हण आनी म्हाका व्हिडिओ धाडले आनी फोटो धाडले आनी हांव पळोवपा आयलो। हें रान आसा ते फाटल्यान आमचे। दीस इज बॉर्डर ऑफ ओलावली एंड अल्दोना आनी हिंगा दीस इज अ वेरी ब्युटिफूल एरिया आनी हिंगा रान आसा ते दीस आर ऑल नोटिफायड फॉरेस्ट एंड दीस आर प्रोटेक्टेड। हांवें असेंब्लीन काडले सांगपाक ते रान अशें करून ऊस पेटयतात, काट कोत्तात राती आनी मागीर नाच कोत्तात। मागीर इंटरीम रिपोर्ट येता सांगपाक कांय फॉरेस्ट ना म्हूण आनी मागीर डेवलपमेंट चालू जाता। हांव सरकाराक नोटीस दितलो की असले चलता इज गोईंग ऑन अ रॅम्पंट रॅकेट अशें करून ऊस पेटोवपाक, रान काबार करपाक आनी मागीर डेवलपमेंट करपाक। सो आय डोंट लायक दीस बिकॉज यू आर डिस्ट्रॉयींग नेचर, यू आर डिस्ट्रॉयींग द फॉरेस्ट एंड गवर्नमेंट हॅज टू टेक एक्शन अबाउट दीस। लास्ट टायम आमी गेलो तेन्ना आमी काँग्रेस पार्टी गेलो तेन्ना आनी मेट चीफ कॉन्जर्वेटर फॉरेस्ट तेन्ना आमकां सांगलोलें कायदे प्रमाणे आमच्यान कितें करूंक जाता। कायदो चेंज करूंक पडटलो, कायदो हाडूंक पडटलो प्रोटेक्ट करपाक। रान आहा तें रान तुमी डिस्ट्रॉय केलें जाल्यार परत रोवपाचें झाडां, परत साल्वार करपाचें आनी इट शूड बी फ्रोजन फॉर नो डेवलपमेंट। ही जी जागा आहा ही कोमुनिदाद जागा हांगा प्लांटेशन केल्लें हाच्या आदी आनी वर्सां हांगा कोण येवन तरी उजो घालता। हांगा पार्ट्यो चलतात इनलिगली, हांगासर फिल्म शूटिंग चलतात, सगळे जितले इनलिगलिटी आहा आनी हांगासर फक्त 50 मिटराचेर पुलीस स्टेशन आहा आनी जायतो लोक हांगा गोरवांक बसून चारो घेवन वता। पूण आयज पळोवंक अशी एका मनशाक लागून जे 3 गांवांनी उजो पावल्लो आहा ते ओलावली, पोमुर्पा आनी आल्दोना ह्या 3 गांवांनी जे लुकसाण जाल्लें आहा। कित्याक जरी तो चारो हे जावंक नासलो ते गोरवांक कोण तरी व्हरून ते खायता आनी म्हाका दिसता जे कोण उजो लायतात आनी मुद्दम करून हांगा येवन हें लुकसाण कितें जालां तें पळोवचें आनी फुडल्या फावट तरी अशें करचें न्ही। कितें कोण करतलो ना कोण जाणा। आतां म्हाका कांयच कळना। आतां वर्साचे वर्सा तांकां हाडटा आमी वर्साचे वर्सा तांकां काजू खूब वर्सां जालीं काजू आहा आमकां गोरवां आहा थंय बांदलेली गाय आमी शेतान गेल्ली थंयसून धांवन येयले। ओके आणि तुमचे कितें आतां नुकसाण जाणा ना काय जावंक ना। तुमी आतां कितें घेवन येयले? शिदी बीन कितें घेवन येयले? उदीक शेवट्यानसून आमी अर्द्याक उजो पालयलो सायटीन, एक गोरवांचे सायटीक पयलीं पालयलो आनी उदीक बी व्हरून पालयलो, थोडो ताळे घालून पालयलो आनी ते सायडीन आमी ती एक सायड तेंची वळावली सायड सेफ केली पयलीं आनी मागीर दोंगरार तशेंच वयले सायडीन वचोन आमी पालयत येयले। तितल्यान तुमचे येयले हांगा ग्रावंडार हे सायडीन वचोंक दिवंक ना। नासनला सायडीन वयतलो आसलो तो तुमी तेंच्यांनी पालयलो। कोणें घातला तो खबर ना आमकां। आतां हांव गाडी घेवन वयता तेवटेन म्हाका हांवें हांगा फोन मारलो उजो पेटला बेगीन येयात। मागीर ते सगळे जाण येयले, मनाय काम करताले ते येयले बाबडे, सगळ्यांनी पालयलो आनी आतां सगळे देवान सगळं पालोवन हें जालें। दर वर्सा हांगासर घालीत आसता वर्साचे वर्सा। आतां ही सायड आतां आहा चरड व्हडलें जाल्लें आहा, ती सायड नासनला सायड आतां लोक गोरवांक कातरून व्हरता पूण ते आनी थोड्या दिसांनी ते कोण तरी घालता, कोण केन्ना घालता तोच खबर आसना। चालूच आसता वर्साचे वर्सा आमी धांवतात मागीर काडटा पालयतात। कॉल आयल्या उपरांत उजो पालोवपी दळाचे जवान 10 मिनटां भितर घटनाथळार पावले। उपरांत थळाव्यांच्या आदारान मेळून उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उजो नियंत्रणांत हाडलो। उजो लावपाच्यो अश्यो कृती करच्यो न्ही अशें उजो पालोवपी दळाच्या जवानांचो संदेश। आमकां सारके 11 कॉल आयले की हांगा अल्दोना उजो पेटला म्हणून। सो तुरंत आमी गाडी टर्नआउट केली। एक 10-15 मिनटां म्हटल्यार आमी पावले हांगा। पळयता जाल्यार हांगा आख्खो दोंगर पेटला। सो हो दोंगर जो पेटला पळय तितून 3 विलेजी म्हाका दिसता आल्दोना, पोमुर्पा आनी ओलावली म्हणून 3 गांव हांगा हें जाता। सो 3 गांवांनी ती उजो आहा तो स्प्रेड जालो। सो आमी हितून आमकां हांगा लोकल पीपल आसले तेंच्यांनी भरपूर हेल्प केली आमकां। आमी ज्या जाग्यार पाणी उदक मारूंक शकता आमी त्या जाग्यार उदक मारून आमी तो
पालयलो उजो. सो तेंच्यांनी भरपूर मेहनत केली, वयर धांवन गेले ते व्हडे. तेंच्यांनी काजी बी कोणाची ती बाई आई आहा आमची, ती बी आमकां आमचे कडल्यान उदक बी घेवन ती गेली थंयसर. उदक जाता तितले तेंच्यांनी मारून तो उजो काबार केलो. तेंचें म्हणणें आहा की हांगा एवरी टायम ते उजो हांगा कोण तरी पर्पजली घालता एवरी इयर. सो म्हाजी एक मॅसेज आहा त्या लोकांक की तेंच्यांनी हे अशें कृत्य करचें न्हू. कारण हे जे तण आसा ते आमच्या गोरवां आसता, लोक गोरवांकूय वता. लोक गोरवांक व्हरता, गोठ्यांक खातीर व्हरता. आनी बारीक गोठे बी आमी आतां कितें नळ्यांनी शिवना. आमी जाणा आसतले पयलीं पासून हेच तण यूज करता आनी आमी ते गोठे शिवता. लोकांचे गायी आसता बांदलेले थंयसर, गायी बी आसा बांदलेले, आमी पळयला थंय वचून गायी बांदलेले. ते गायींक बी उजो लागत जाल्यार हे व्हेरी डेंजर. सो तेंच्यांनी चिंतून काम करूंक जाय. जे कितें जेंकां कित्याक उजो घालपाक जाय तितल्याच कुडक्याक तो घालून तो थंय रावन तेंच्यांनी तो पालोवंक जाय, जेणे करून दुसऱ्याक हानी जावची ना. गोमंतक टीव्ही खातीर स्नेहा असोटीकर.